भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्याव, ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे, तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बोगसाणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. सदोसाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक बडवो कोबार दिता. देव सर्व मनशाचे तारान आशेता देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो. पवित्र आत्म्याचे सक्तेन ओंकार मरयेचे उदरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. शेकी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींची दारां उगडलीं. देव सोडवणेचे देणे आमकां घडयेन दिवंक शकता तरी तो सोडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तांतू मनशांक सहभागी करता. देखून पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जातच ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता. सोडवणेचे चरित्रेंत देवान मरयेक भागीदार केली आनी तिणें पळय हांव सरेस्पराची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणून देवाचे कुशेक कल्तिमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. आज देव आमचे मुखांत्र ताचें योजन संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवणेच्या योजनांत वांटो आसा. देखून आमी मरयेचे आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सोडवण पृथ्वीच्या पंतान पोंद पावशें मिनत घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस आत्म्याक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मरी एलिझाबेथीची भेट करता. आवयपण एक भाग, पूण देवापुताची आवय जावचें वर्तें भाग. मरी देवापुताची आवय जाली. तिका इतलो वर्तो संतोष भोगलो की ती धांवाधावी एलिझाबेथी सरशी गेली आनी तिचे लागीं तिचो संतोष वर्णूंक लागली. एलिझाबेथीनी मरयेचें भाग मानून घेवन देवाक अर्घां दिली आनी उपरांत मरयेन स्तुती किर्तना मुखांत्र देवाची महिमा वाखणली. मरी देवाची बरी खबर परगटली प्रप्रथम स्त्री म्हणयेत. तिणें देव तिचे थंय मनीस आला म्हणलें सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटलें आनी त्या प्रगटणेक पुरक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिणें सेवा केली. सडवणेची बरी खबर प्रगट करूंक आनी सेवेचें जीवन जियोवंक मरी आमकां आदर्श. तिचे थंय आसलो जेजू देवाचो पूत तिच्या आदर्श जिणयेक कारण देखून मरयेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सडवणेची बरी खबर प्रगटया. तशेंच त्या प्रगटणेक पुरक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचें जिवीतच एक बरी खबर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देव पुतान मनीस जावचें घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबान जल्मलो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो. आमी ताच्या जननाचें फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष मनयत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्मल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केलें ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचें हक्क दिलें. देखून ताच्या जल्मातय गोवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी अवकार मरी आनी जुजे देवाक अर्गां दिवंक सकलीं. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगोडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबांत सहज जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भवार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतऱ्या कर्णांनी सर्वांक परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्याक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयतात. मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फर्मायिल्ले प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळक जेजूक सर्वेस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगें देवाचें देणें हें सत समजल्ले मोरयेन आनी जुजेन देवाक अर्गां दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सर्वेस्परांतावन येता देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवासी मनान दिनवासूंक जाय. ह्या संवसारांत जल्मोवचें हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्त. हर एक भुरगें नवो बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान जियोवंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक सांद्याक देवाच्या आश्र्याखाल जियोवंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलाक भेटयिल्लें घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणें म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्ती भावार्थांत ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सुकलो भुरगो जेजू तेंपलांत मेळटा. नजराताचें कुटाम बागी आनी आदर्श कुटाम. जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाज्यो तांणी पाळ्ळ्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसता ताका तांणी जेरुजलेमाक पास्कां पेस्ताक व्हेलो पूण थंयसर तो तांकां चुकलो. व्हडा कंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या भावार्थाचो गोठ संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखाणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतींत क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन मोतीन आनी देवबिरांतेन वाडोवंक तांकां आदार दिवया. तोवळ आमची कुटुंबां देवाक बेडचीं मंदिरां आनी माया मोगाचीं बिडारां जातलीं. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्याक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकोत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोम्या काकोत आमची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां.
क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर सांतिसिमा त्रिंदादी एकास देवा काकुळत आमची कर भाग्यवंती मोरये आमा पासोत विनाती कर भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर भाग्यवंती अंकारीचे अंकारी आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताचे माये आमा पासोत विनाती कर पवित्र सभेचे माये आमा पासोत विनाती कर देव कृपेचे माये आमा पासोत विनाती कर बोव नितळी माये आमा पासोत विनाती कर कत नतले माये आमा पासोत विनाती कर आपट माये आमा पासोत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासोत विनाती कर विचित्र माये आमा पासोत विनाती कर सुबोधनी माये आमा पासोत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासोत विनाती कर सोडवंदाराचे माये आमा पासोत विनाती कर बोशनी अंक्वारी आमा पासोत विनाती कर मना पात्र अंक्वारी आमा पासोत विनाती कर परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारी आमा पासोत विनाती कर पदवेदार अंक्वारी आमा पासोत विनाती कर दयाळी अंक्वारी आमा पासोत विनाती कर विश्वासी अंक्वारी आमा पासोत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमा पासोत विनाती कर जानवायाच्या सिंहासना आमा पासोत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासोत विनाती कर आत्मेक फलंगाना आमा पासोत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या फलंगाना आमा पासोत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना आमा पासोत विनाती कर गुप्त गुलाबा आमा पासोत विनाती कर दाविदाच्या बुर्जा आमा पासोत विनाती कर दाडियाच्या बुर्जा आमा पासोत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासोत विनाती कर सर्गींच्या दरवाट्या आमा पासोत विनाती कर पंत्यापाराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनाती कर पिडेस्तांचे भलायके आमा पासोत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासोत विनाती कर दुखेस्तांचे बुसावणे आमा पासोत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनाती कर बोडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर आपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अंक्वारीचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सोमेस्त भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सैंबाच्या कथावेन गर्भे संभवले रान्ये आमा पासोत विनाती कर सर्गीं घेतले रान्ये आमा पासोत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले बोगोस आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले दयेन आयक आमका येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले काकुळत आमची कर तुझे ससाये खाल ये ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरणा आनी जिवंतपणा वरवीं शासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत ओंकार मरयेचे
भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्व पदवेदारा बापा, तूं देण्यांचो दातार जावन आसाय. आमी कितें जावन आसा आनी आमचे कडेन कितें आसा तें सर्व तुजेंच. त्या देखून आमी तुका काळजांतावन अर्गां दिता. तुवें म्हजें मागणें आयकलें, म्हज्या कामांत जैत लाभयलें. तुजी आशिर्वादां म्हजेर वतलीं आनी म्हजें जिवीत फळां बरीत केलें. तुवें केल्ल्या सर्व उपकारा खातीर तुज्या पांयांक पडटा आनी धन्यवाद पाठयता. तुवें म्हाका मोगान रचलोय आनी जिविताचें देणें दिलें. म्हाका बरें कुटुंब दिलें, शेगुणी आवय बापय आनी मोगाळ भाव भयणी दिली. त्या देखून तुजो उपकार आठयता. सूर्य, चंद्र आनी नखेत्रां, पृथ्वी आनी तांतू आसचे पर्वत सागोराचेर, रूख झाडाचेर, मनजाती आनी सुकण्याचेर आमकां अधिकार दिलोय. त्या पासत तुका काळजांतावन अर्गां दिता. बरें शिकाप, घरदार, भलायकी, खाण जेवण फावो केलें. आमकां विविध शेगुणांनी तशें तालेंतांनी नेटयलें आनी दिसपडतो ग्रास जोडूंक बळ दिलें. साक्रामेंता वरवीं आत्मीक घटाय दिली. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिये मुखांत्र ह्या संवसारी दाण आमची सडवण केली. आमकां तुजी भुरगीं कर्ण आमची सर्व पातकां बोगसून सर्गींचें जिवीत बसयलें. ह्या सर्व तुज्या बऱ्यापणा खातीर आनी देण्या खातीर हांव तुका हजार हजार पावटी धन्यवाद पाठयता. जेजून गूण केल्ल्या 10 जाणां कोडकारां पैकी 9 जण तुका विसरून गेले. पूण हांव तसो करिसो ना. म्हज्या फाटल्या जिणेंत थोडे फावटी तुज्या उपकारांक अर्गां पाठोवंक विसरून गेल्या खातीर काळजांतावन दूख भोगता. तुवें म्हाका दिल्या कुडी आत्म्याच्या भलायकी आनी तालेंता वरवीं तुजी आनी हेरांची निरंतर सेवा करून म्हजें जिवीत एक अर्ग बलिदान जावन तुका भेटयता. आमेन. ये मोरये, तुजे लागीं पातयेनेन मागिल्ले वरवीं कितल्याशा जाणांक तुवें उपकार मागोवन दिलाय म्हणलें आयकतना तुजो आदार सोदूंक म्हाकाय नवें धैर्य मेळटा. तुज्या कोंता मारिफात कसलीय कुरपा जोडयेत म्हूण तुवें 6 दुमिंगाक बसयलें. तिस्त तुजी बसवणी मोतींत दवरन तुजें कोंत हातांत धरन ये मोरये हांवें तुजे लागीं परतता. तुज्या भुरग्यांक धैर्य दिवचे पासत तुवें जायतीं अजापां केल्याय. तूं आमचीं दुकां पुसूंक आनी आमचे कश्ट हाळू करूंक कुशी व्हरताय. आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळजांत आनी जिव्या भावार्थान तुका म्हजी आवय म्हूण उलो मारता आनी तुजी कुमोक मागता. भोव पवित्र रोजारीचे माये, तडव करिनासता तुजे बळादीक हात म्हजेर विस्तारन म्हाका बचाव कर. ये मोरये, तुजें नांव आमी वर्णितांव आनी दिसान दीस तुका आमी उलो मारतांव. तुजें नांव आमकां मोगाचें, कित्याक तूं जावंक पावली देवाची आनी आमची माय. आमची मोगाळ माय म्हूण तुका आमी उलो मारतांव आनी पातयेनेन तुजे लागीं सरतांव. तुज्या नांवान सैतान भियान पळता, पिडा गूण जाता आनी आनवारां पयस सरतात. कित्याक तुज्या नांवांत आसा अती व्हड दैवीक सकत. कशें एक भुरगें कश्टांत सांपडतना आपल्या आवयक उलो मारता गी, तशें आमच्या विघ्ना आनवारांनी पिडे शिडेन तुका आमी उलो मारतांव. ये मये, तुजे दयाळ दोळे आमचेर परते आनी तुज्या पवित्र नांवाच्या बळान आमच्या व्हडा गरजांत आमकां तूं पाव. ये मोरये, तुका आमच्या घराची धनीन आनी राणी म्हूण विंचून काडटा.
भोव मोगाळी माये पिडेंतलें वायटा विघ्नांतलें गडगड्या जगलाण्यांतलें उज्यांतलें वाऱ्या वादळांतलें झुजा अवकाडांतलें आनी दुस्मानाच्या हातांतलें हें घरांनी राख. ह्या घरांत जियेतल्यांचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. आकस्मीक आनी ना तयार मरणांतलें आमकां निवार. पातकांत आवन आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी करन उपरांत तुजे सांगाता सर्गार सूख भोगोंक पावशें कर. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. एक विशेष मागणें. देवा म्हाका चड ग्रेस्त जावंक सोडिनाका कित्याक संवसार कुशलायेन हांव तुका विसरान. पूण दुबळिकायेंत कश्टोंकी म्हाका निर्भिनाका कित्याक तुज्या उदारपणाचेर म्हाका दुबाव येत. देवा खाणा जेवणांनी म्हजी कोठारां भरून वमतोंक सोडिनाकाय कित्याक खऱ्या सर्गींच्या उंड्या खातीर लालेवन रावोंक हांव विसरान. पूण म्हाका बुकेन आनी तानेन वळवळोवंकी दिनाकाय कित्याक तुज्या बापाय सारक्या मोगाची गोडसाण चाखूंक हांव पावचो ना. देवा म्हाका रावळेरांत जियोंक दिनाकाय कित्याक सर्गा संवसाराचो राय जावन आसलेल्या तुका हांव विसरान. पूण देवा म्हाका निर्गतीक जावंकी सोडिनाका कित्याक तूं म्हजो रक्षक म्हणलें म्हाका विसर पडात. देवा म्हाका अधिकाऱ्याची बसका दिनाका कित्याक तूं म्हजो धनी म्हणलें म्हाका विसर पडात. पूण म्हाका हेरांचो गुलाम जावंकी सोडिनाका कित्याक हेर म्हाका तांच्या पांयां पंदा मस्तितीत. देवा भलायकेच्या शिखराचेरी म्हाका दवरनाका कित्याक म्हाका मरणच ना म्हणले परी हंकारान हांव जियेन. पूण म्हाका अतीव पिडेंत कश्टोंक सोडिनाका कित्याक सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुजी आनी पेल्याची सेवा करूंक म्हजे थंय त्राण आसचें ना. देवा लेका वर्त देण्यांनी म्हाका बरिनाका कित्याक म्हजे तितलो सक्तेवंत हेर कोणीय ना म्हूण हांव हंकारान बरान. पूण रित्या हातांनी म्हाका धाडिनाका कित्याक तुज्या राजा खातीर वावरोंक म्हाका वाट दिसाशी ना. देवा अति बुद्धवंत म्हाका करिनाका तुज्या अपरिमीत जाणवयेची म्हाका विसर पडात. पूण बेरो जावंकी म्हाका निर्भिनाका कित्याक हेर म्हाका केंडून हासतीत. देवा अति बळादीक जावंक म्हाका सोडिनाका कित्याक दुबळ्या धाकट्यांचे कश्ट म्हाका कळना जातीत. पूण अस्कत जावंकी म्हाका सोडिनाका कित्याक तुज्या वाटांनी चलतना हांव आदलोन पडान. देवा चडीत संतोश म्हाका दिनाका कित्याक तूं जावन आसाय म्हजो खरो संतोश म्हणलें म्हाका विसर पडात. पूण खंती बेजारायेंत सगळी म्हजी जिणी सारोंकी दिनाका कित्याक
तुज्या बऱ्यापणाचेर म्हाका दुबाव येत. म्हज्या जिणयेंत कितें गरजगी तेंच म्हाका फावो कर देवा. आमेन. आंकवार सायबीणी तूं आमची राणी, विसर नाकाय गे आमची मागणी. कृपा दी आमकां दुखांनी रडोवच्या, आमची पातकां आमी सोमेस्तानी. विनती करी तुज्या पुता लागीं, आमी जोडोवच्या सर्गींची जिणी. विनती करी तुज्या पुता लागीं, आमी जोडोवच्या सर्गींची जिणी. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशीर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.